आर यू सून जॉयनिंग बीजेपी? लेट्स नॉट बी डेअर ताचेर कांयच जावंक ना. भारतीय जनता पक्षान जॉईन जाता ना ताजेर कांयच विचार जावंक ना. वचपाक सोदता ना तसो कांयच विचार जावंक ना. मनान तरी आसा केन्ना तरी बीजेपीन वतलो. कितें हांवें कित्याक सोडल्या पळय तातूंत एक काही कितें म्हणटात ते प्रिंसिपल्ड कितें इश्यू आसा. काही गजाली नव्या अध्यक्षान उलयल्या त्यो म्हत्वाच्यो आसा. त्यो आमी जे पयलीं थिंक करताल्यो तश्यो आसा. तुका खबर आसतल्यो कितें त्यो. आनी म्हणून ताचेर कितें काम जाता हाचेर वी हॅव टू गिव हिम टायम. ताचेर एक बरें काम जालें जाल्यार म्हणजे देर इज ऑब्वियसली सम वेवलेंथ मॅच जाता अशी म्हणपा येतली. पण एक खंय तरी प्रिंसिपल स्टँड घेवन हांव भायर सरिल्लो. माय क्वेश्चन स्टील कित्याक इट वॉज नॉट फॉर टिकेट. कित्याक खूब जाणांनी तेन्ना मिसरिप्रेझेंट केलें की टिकेट. कित्याक म्हाका टिकेट इवन पयलीं बायपोलाच्या वेळार दिवंक ना. आनी सिनियर म्हणजे नॅशनल लिडर एकान सांगलां म्हाका की 80% कार्यकर्ते तुका सपोर्ट करताले. 13तले 11 कावन्सिलरांनी तुजें नांव घेतिल्लें. पण काही लोक स्टेट हाचेर आशिल्ले ताणें तूं नाका अशें स्पेसिफीक वॉट एवर ग्रज ऑर वॉट एवर दे हॅड वीथ माय फादर हो आनी नाका आमकां म्हणून अशें तेन्ना ती डिनाय जाल्ली. तेन्ना हांवें बेटे रेबेलियन करपाक जाय किंवा टिकेट जाय म्हणून रेबेलियन करूं नाशिल्लें. म्हाका रामलालजीन फोन केलो जे ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी आशिल्ले आनी तांणी फोन करून सांगलें की आमी अशें अशें दिशेन. हांवें तांकां स्ट्रेट सांगलें की यू लूज द सीट म्हणून बायपोल. पण आय एम वीथ द पार्टी म्हटिल्लें तेन्ना. सो इट वॉजंट जस्ट टिकेट जाय म्हणून. दॅट इज लायक ताका धाकटें करप. माई पणजेची हालत कितें जातली नॅक्स्ट टायम टिकेट दितना दॅट आय कूड सी इफ यू सी माय इंटरव्यूज दॅट टायम. हांवें तेन्ना म्हटलां हें आतां सगळें चल्लां पळय पणजेन. कळ्ळें. बिकॉज फूल पॉलिटिक्स पणजेचें आतां कितें जालां की इलेक्शना वेळार पयशे घालपाचे आनी निवडून येवपाचें. तुम्ही पळयतात GNH.